like, subscribe, and get notified. देवगुर्डान पळोवपाक गेल्यार सगळो रस्तो काबार जाला, फूल रस्तो काबार जाला। आता भरपूर वेळा ते डिपार्टमेंटाचे लोक आयले आणि जे पॉटहोल्स आसा ते पॅचवर्क केलो आणि तरी आसतना तो पावस येयलो आनी परत गेलो, कारण ते काम सारकें नाशिल्लें। सो म्हाका खबर ना क्वॉलिटी कितें मेंटेन करूंक नाशिल्लो म्हणून रस्तो गेलो। पण आयज आमकां आमदारान आश्वासन दिलां की बाय डिसेंबर म्हणटा तो रस्तो जातलो। पण म्हाका दिसता तेच्या पयलीं तर जाल्यार म्हाजो रस्त्यान खूब रिलीफ जातलो, कारण हांगाले खुबशे लोक गांवचे लोक आसा तांकां येवपाक वचपाक त्रास जाता। थोडे जाणटे लोक आसा तांकां म्हणल्यार जे फाटीक बॅक प्रॉब्लम आसता तांकांय खूबसो त्रास जाता। जी बावडी प्रेग्नंट बायलां आसता तांकांय खूबसो त्रास जाता, त्या खातीर एक्सिडंटूय जावपाची पॉसिबिलिटी खूब आसा। तुमी पळयलां आसतलें आतां भरपूर न्यूजाचेर हांव पळयतां एक्सिडंट जावन लोक मरता। सो म्हाका दिसता हें जावचें न्ही म्हणून म्हाज्या हिसपान खंय ना खंय बेगीनचे बेगीन जावपाची गरज आसा। ते आमदारान तशेंच आमचो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत मडगांवचो MLA तेणेंय आश्वासन दिलां की हे रस्ते बेगीनचे बेगीन क्लियर जातले म्हणून।